बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पोमोगच्या इष्टानो, तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्या काळाच्या 5व्या हप्त्याचो आयतार. आज आमी आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. आयचें पयलें वाचप इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें अध्याय 6 वळी 1 तावन 2 उपरांत 3 तावन 8 पर्यंत. उज्जिया रायाच्या मरणाच्या वर्सा हांवें सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाकटे आसले. ते एकामेकाक अशें म्हणटाले, पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव, सगळो संसार भरला ताच्या वैभवान. तांचे बोबेच्या आवाजान दारवंत हल्ले आनी मंदिरांत धुंवर भरलो. तेन्ना हांवें म्हळें, हाय म्हजे खाटा, म्हजो नाश जालो मो, कित्याक हांव एक मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबारांच्या सर्वेस्पराक हांवें पळयला. तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो. ताणें म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय, हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पातक बोगसलां. तेन्ना सर्वेस्पराचो ताळो हांवें आयकलो. ताणें म्हळें, हांव कोणाक धाडूं? आमचे पासत कोण वेतलो? हांवें जाप दिली, आबळे, हांव हांगा आसा, म्हाका धाड. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवनी भयणीनो, इसाइया प्रवाद्याक मेळिल्लें दर्शन सांगतच ताका प्रवादी जावन नेमलेलो विवर आतां आमी वाचल्या वाचपान आयकलो. एक घडी जें कितें आमी आयकलें तें आमच्या मोतींत आमी पिंतरावया. हांवें म्हळें, इसाइया प्रवाद्याक आपणाचो प्रवादी जावन विंचलेलें घडीत आयच्या वाचपांत आमी आयकलें.
देवाचें दर्शन कशें प्राप्त जालें तें आमी समजून घेतलें. हाका इंग्लिशांत कॉल नरेटिव्ह म्हणटात. म्हणजे आपोवण्याचो एक विवर वा आपोवण्याची एक रीत. आणि पवित्र पुस्तकांत तुम्ही खंयच्याय एका प्रवाद्याक आपयलेलें ग्रंथ वा विवर घेतलो जाल्यार जे कितें हांगासर आमी आतां समजूंक प्रयत्न करता ते अंश तुमकां पळोवंक मेळटात. वा इंग्लिशांत हांवें सांगचें जाल्यार कॅरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ कॉल नरेटिव्ह. एका आपोवण्याची लक्षणां. कसली लक्षणां आज आमकां पळोवंक मेळटात. पयलें पळया, देवाच्या महिमेचें उगडापण. पयलो अंश देवाच्या महिमेचें उगडापण. इसाया प्रवाद्याक एक दर्शन मेळ्ळें आनी थंयसर देवाच्या महिमेचें उगडापण जालें. आनी कसली महिमा? सर्वेस्पराक एका उंच सिंहासनार बसलेलो ताणें पळयलो. ताच्या नेसनाच्या सोग्यान मंदीर भरल्लें. ताचे वयर आसले सेराफीम हांकां जण एकल्याक स पाकटे. आनी ते म्हणटाले, पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर देव, सगळो संवसार भरला ताच्या वैभवान. आनी तांचे बोबेच्या आवाजान दारवंत हल्ले आनी मंदिरांत दुवर भरलो. पळया, a revelation of God's glory. देवाच्या महिमेचें उगडापण. मोरी एक बरी खबर हाडलेलो विवर पळया. थंयसरी देवाच्या महिमेचें उगडापण जाता. देव कोण, कशें म्हणून गाब्रिएल बडवो मोरी एक विवरिता. हांव तें तुमकां वाचून सांगना, तुमकां होमवर्क तें. जे कितें आज हांव इसाया प्रवाद्या विशयन सांगता तें न्हय मात्र हांगा इसाया प्रवाद्या विशयंत बगार खंयचेय तुमी विवर घेतलो जाल्यार थंयसर तुमकां तें पळोवंक मेळटा. ते तुमी होमवर्क जावन घेवचें. दुसरें, देवाच्या महिमेचें उगडापण जाता आसतना तें उगडापण ताका आपूण अस्कत, आपूण फावो न्हय म्हणून सांगूंक प्रेरण दिता. केन्ना देवाचें उगडापण जाता तेन्ना जे कोणाक तें उगडापण जालां तो व्यक्ती म्हणटा, हांव एक अस्कत मनीस, हांव ना फावो, असलें दर्शन घेवंक हांव फावो न्हय. पण हांगा आज तशेंच घडलें. इसाया प्रवादी म्हणालो, म्हजो नाश जालो हांव गेलो. कित्याक हांव एका मेळ्या वंटाचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेतां. आज म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबरांच्या सर्वेस्पराक पळयलां, हांव पळोवंक फावो न्हय. हांव एक ह्या देवा मुखार हांव कोण? हांव पातकी, हांव मेळ्या वंटांचो, हांव पातक्या सांगाता जियेतां. ते देखून ह्या देवाचें दर्शन हांव पळोवंक फावो न्हय. हांव अस्कत, हांव अबल, हांव ना फावो. मोरयेक गाब्रिएल बडव्यान बरी खबर हाडल्या वेळार मोरी कितें म्हणाली? हांव आजुनी अंकार.
हे म्हज्यान साध्य आसा गी. आयच्या वांजेलान मुखार भोवन निबडिनो पेद्रूचे आपोवणे आसा. पेद्रूचे आपोवणे लूक अध्याय 5 वळी 1-11. परत्यान तुमकां होमवर्क तें वाचा तुमी. आनी जें कितें हांव इजाया प्रवादी विशयन सांगता तें ताचे थंय मेळटा गी पळोवंक मेळटा गी ना घेवन पळया. होमवर्क. पयले रेवलेशन ऑफ गॉड्स ग्लोरी, देवाच्या महिमेचे उगडापण. त्या उपरांत रिपेंटन्स, आपणाचें उणेपण वळखून घेता. आनी त्या उपरांत क्लेन्सिंग, नितळ करचें. कितें नितळ जालें हांगा? तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो रायलो. ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें, पळय हो तुज्या वंटाक लायला, तुजो अपराध काडून उडयला आनी तुजें पातक बोगसलां. भोवन निबडिनो, केन्ना आपयलेलो व्यक्ती आपूण ना फावो म्हूण सांगता, आपूण अस्कत म्हूण सांगता, आनी त्या वेळार देव ताका एक सायन दिता, एक संकेत दिता. आनी त्या मुखांतर म्हणटा की तूं एकसुरो न्हय, तूं अबल न्हय, हांव तुका सत्यवंत करता. पळय तशेंच जालें हांगा. हो म्हणटालो ना हांव ना फावो. देव म्हणलो नांव फावो म्हणनाका, तुका हांव नितळ करता, तुका हांव म्हज्या सत्तेन भरता. तूं नांव फावो वय, पूण तुका हांवें आज म्हजो मोणयेरी कशें, म्हजो प्रवादी कशें नेमला. मोरी म्हणाली हांव आजून हांव कुंवार. भियेनाका, हांवें तुका एक संकेत दिता, तुका एक खुणा दिता. एलिझाबेथ गर्भेस्त जाल्या. देवाक असाध्य म्हणचें कितेंच ना. सो 3 लक्षणां येदोळ आमी पळयलें. पयलें देवाच्या महिमेचें उगडापण. दुसऱ्यान आपूण अस्कत म्हूण वळखून घेवचें. त्या उपरांत ताची अस्कतकाय काडून उडोवचें आनी एक खुणा दिवची. आनी आखरेक आतां जे कोणाक देव विंचता पळया तो ते मिसांव स्विकार करूंक तयार जाता. देवान विचारलें आतां कोण वेता, कोणाक धाडूं? इसाया प्रवादी म्हणटा अरे हांव रेडी आसा, हांव रेडी आसा. मोरी म्हणाली आपले सुमेची चारंडसी. पळया तर हर एका आपोवण्यांत ह्यो 4 संगती आमकां पळोवंक मेळटात. आतां बायबल उक्तें कर्ण जावं पुरो खंयच्याय प्रवाद्याचें वा मोरयेचें, पावलुचें, पेद्रूचें आपोवणें तुमी पळया आनी ह्यो संगती तुमकां थंयसर पळोवंक मेळटात. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजूक ह्या संवसारी प्रतिनिधित्व करचें थंय आज जेजू विचारता आसा हांव कोणाक धाडूं, हांव कोणाक धाडूं? म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या कामाच्या जाग्यार जेजू जावंक हांव कोणाक धाडूं? कितें म्हणटाय तूं? तूं कितें म्हणटाय? देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमगेच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जस्टिन फेर्नांडीस पुणे तावन, ग्लोविन फेर्नांडीस मंगळूर तावन, शाल्विन एंटनी रोड्रिगस हेगडेकट्टा सिरसी तावन, सिल्विया पिंटो बाईंदर मुंबई तावन,
जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन IV पिरेरा मुंबयतावन हिका सर्वेस पर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. आयतार मागता. परत मेळया. मोग आसूं.